पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. Daniel chapter 6 verse 27. कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव, तो जीवन देव आपणाक उलो मारतल्यांक तो केदीस सांचोयना सोडचोयना. कित्याक तो जीवन देव. मगाच्यानो ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या शनिवारच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. तो देव आमच्या पक्षान आसा, तो देव आमच्या लागीं आसा, तो देव हर एका दिसा आमकां आपोवणें दिवन आसा. म्हज्या पुता तूं भिया नाका, हांव तुजो देव जावन आसा. उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा की तो जीवन देव, तो सासनाक जियेता, ताच्या राजवडके अंत आसचे ना, ताच्या राजवडके अंत आसचे ना. ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाच्यान हो दीस आराम करता आसतना ह्या उतराचेर पातयणी दवरया. हे उतार उसारता आसतना ह्या उतराद्वारी हो दीस आमी आराम करता आसतना डॅनियल 7 सिंहांमध्ये 6 दीस आसल्या वेळा देवान ताका त्या सिंहाच्या मध्ये, भुकेल्ल्या सिंहाच्या मध्ये देवान ताका राखून व्हेले. तर सेम देव आयच्या या शनिवारच्या दिसा या सकाळीच्या वेळा तुका राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. तर आमचो संपूर्ण भरवसो ते देवा ते आज दवरून हो दीस आमी आराम करया. फाटल्या म्हयन्या पयले एका सुवातेर म्हाका एक भयण मेळ्ळी, उत्तर प्रायज. सकाळीच्या वेळा तिचे टेस्टमनी आज ह्या वेळा तुमच्या मुखार दवरता. सुमार तिची एज 72 जावं फुरो, चड जावं फुरो. ही भयण म्हणा लागली की पुता म्हाका 9 जाणां भुरगीं, ह्या 9 जाणां भुरग्यां हांवें कशें वाडयलां म्हणल्यार ओन्ली म्हज्या देवाक मात्र कळीत आसा. तेन्ना परत जायतीं भुरगीं आनी जायते कश्ट. इवन आमच्या टायमार आमी ल्हान आसतना जायते कश्ट आसले, तुमकां कळीत आसा. जायते कश्ट, थोडे फुडें जेवंक नातले, पेज जेवण न्हिदल्यार जावं फुरो, थोडे फुडें जेवण आनी नातले, इतले बरे कश्ट असले. म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण म्हणा 9 जाणां भुरग्यांक हांवें कशें वाडयलां. म्हजो घोव फातर ताशें काम करतालो. हांव ह्या भुरग्याक घेवन थोड्या फावटी आनी थोड्या भुरग्याक घराच दवरून हांव गाद्याच्या कामाक येताली. कितल्याय फावटी हांव आनी म्हजो घोव उपाशी न्हिदला. कितल्या फावटी आमच्या घरांत असे कश्ट असले की ती म्हणा लागली की म्हजो मालगडो पूत आता बऱ्या हुद्द्यार आसा. ब्रदर, ताच्या जिवितान घडले घडीत हांव तुज्या मुखार दवरता. आज म्हजो पूत जाल्यारय म्हाका बेजार येना. हांव म्हज्या पुता खातीर मागता. ते दीस हांवें देवाक उलो मारले म्हज्या पुताच्या जिविता खातीर. ब्रदर, ताका येदे व्हडले केसोळी, 1 न्ही 2 न्ही 4 केसोळी. ताका ल्हान प्रायर 5 वर्साचो भुरगो आसतना उदी आली. इवन तेन्ना डॉक्टराले कांय जायनातले. तसल्या संदर्भार हांवें हातारच धरून रातभर म्हज्या भुरग्याक हांवें सांबाळला.
मोर्चा स्थितीर असल्या भुरग्याक हांवें रात दीस उलो मारचो म्हजो बलगडो पूस जावन आसलो तो. देवा म्हज्या मागण्याक कान दी, देवा म्हजे मागणे आयक. एकडे वाचया सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 and 11. दीस आराम करता असताना हे टेस्टिमनीद्वारे उतार देवाचे ऐकें. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 and 11 एकडे वाचया. आदल्या पिळग्याचेर नदर घाला, आदल्या पिळगेचेर नदर घाल. हे भयणीन म्हणलें मग भो अपुरबायचो उडास जायलो की हांवें इतलेच मागलें. 2 बायबल वर्ड्स हांवें रिपीट केले. ते खंयचे? नामान बोरये, तेन्ना प्रकाश नातलो. नामान बोरये कुरपेन भरलेले. सर्वेस्पर तुझे तें आसा, अस्त्र्यां भितर तूं सदैव फोर तुझे कुसो जेसू. तसो जेसू म्हज्या पुताक बऱ्यापण लाभूंक शकता. ब्रदर, तेन्ना व्हडली मागणी आमकां ह्या नातली. बायबल कितें म्हण आमकां कळीत नातलें. आमच्या घरा बायबल आसले म्हाका उडास ना जाल्यार कोंत एक म्हज्या हातांत आसले. ते कोंताच्या तेर्साद्वारी वरान वरा 2 बायबल पॅसेज आज तूं म्हणटाना म्हाका समजता. 72 years भयण म्हणटा आतां तूं सांगतना समजता म्हाका. त्या वेळार त्या काळार हांवें वाचले देवाचे उतार. नामान बोरये कुरपेन बरयले. गाब्रियल बडव्यान केलो नामान. हर एक दिसा त्या मोरयेक हांवें नामान कर. त्या मोरये लेगीत सांगलें की माये तुवें म्हज्या पुता खातीर विनवणी करची. तुजो पूत तुजे पयले मागणे आयकता. कित्याक आज तूं भाग्यवंताची आवय जावन आसा. तुजे पूत तुवें पयले मागणे आयकता. कोणें की हे आयुर्वेदीक व्हेले आनी ताचे वखद ह्या भुरग्याक हांवें करूंक सुरू केलें. सुमार 8 दीस ह्या भुरग्या हातांतले हांवें सकयल घालूनच आनी 8 दीस आमची परिस्थिती जायते कठीणाची जाली. तसल्या दोळ्यांतल्या दुखा गळोवन देवा कडेन मागून म्हज्या पुताक हांवें वाचयलें. ब्रदर मगाचे न्हू हे दुबळो भावार्थ पळय. हे दुबळो भावार्थ. ती म्हणटा वरां म्हज्या हातांत कोंत घेवन म्हणलें की ह्या म्हज्या पुताक तुवें वाचयची. वाचोना की वाचयलें. तर म्हज्या मगाचे न्हू आज तो उडास आमच्या जिवितांत दवरूंक जाय. सकाळी सवेळ आराम करता आसतना प्रत्येक तरान आज पवित्र आत्म्याच्या फेंतेकोस्ताच्या काळार आमी आसता आसतना प्रत्येक त्या पवित्र आत्म्याने मागया सगळी ह्या मागणे उत्साहान म्हज्या फाटल्यान म्हणा. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 हे 10 वर्ड्स ह्या सकाळीच्या वेळार सगळी आमी सांगाता म्हणून एक वर्स 2 पटी आमी सांगाता म्हणून वाचचे. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 सांगाता म्हणया. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. फर्स्ट वर्ड सावन आसा सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. आदी कितें तुज्या आवय बापायन कश्टांनी केला तुज्या जिविता खातीर ते विसरा नाका. तो पवित्र आत्मो रिवील करूं दी आनी तुज्या मम्मी डॅडी ब्रेकन पळय. जावं फुरो उतर प्रायचेर पावलात ती तांचो हुस्को दवर. तांकां आदार जा आनी प्रत्येक तरान आदार जावया आनी प्रत्येक तरान तांच्या खातीर कंटिन्यू मागया. निमाणे घडये बरी भलायकी जोन घेवन प्रत्येक तरान दैवी सकती अनुभव करचे. ती परत एपटी म्हणया. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. 2 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. पूण म्हजेर आमी बापूस तुमकां मजतदार पाठयतलो. मजतदाराची गरज आज ह्या संवसारांत हर एक घडी आमकां आसा. जावं आमची म्हणली आमच्या मजतीक पावनांत जाल्यार सताचो पवित्र आत्मो तूं उठता बसता येता आसतना ही भयण म्हणाली हे कोंत म्हज्या हातांत आसले. ह्या कोंताच्या तेर्साद्वारी मोरी म्हजी माय म्हजी आवय ती जावन आसली आनी ती म्हज्या कश्टाच्या वेळार म्हज्या आदारा पावली. म्हज्या सांगाता रावली आनी हर एक दिसा आपल्या पुता जेजू क्रिस्त लागी मागून बेसांवां म्हज्या पुताचे तिणें धाडण दिली. आनी म्हणया वेळा 2 पटी. पण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो. पण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो.
तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो. झकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. आज पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवास्यांचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तालो. परतून म्हणटा दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तालो. दयाळ जावंक जाय आमी कुटुंबादारा मोदे. संवसारांत आमी जण एकलो आमच्या इश्टान लागीं बरी दयाळेची आसता. कितले सांगला रे, कितें झगडे जाला रे, दुसऱ्या दीस मेळोन म्हणी म्हाका तें क्लियर करूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार रे तुवें कशें आमची 7 वर्साची फ्रेंडशीप, आमची 5 वर्साची फ्रेंडशीप तुवें कशें म्हणलें. आमची फ्रेंडशीप तुटचें न्हय, बसया उलया. आमी उलयता आमच्या इश्टा लागीं, जावं फॉर कंपनींत, जावं फॉर कामा लागीं. म्हज्या मगाचें न्हू, कित्याक कुटुंबांत आमी अशें करिना. तुज्या बायलेन कितें झगडालें जावं फुरो, तुजो घोव कितें म्हणा लागलो सांजेर बसा ना ये आमी लग्न जाल्या प्रत्येक तरां त्या सोम्या मुखार आमी साक्षीदार जावन आसा. तो आमच्या मदीं साक्षीदार जावन आसलो. आमी ताच्या मुखार एक जाल्या या बसया, आमी उलया. फाल्यां कुटाम आमच्या मुखार व्हरूंक जाय. आमकां दोगां जाणां भुरगीं देणें जावन देवान दिला, लोकांक भुरगीं ना, देवान आमकां दिला सगळें. बसया उलया. म्हज्या मगाचें न्हू, हें आमी करूंक जाय. त्या खातीर झकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 पवित्र आत्मा तुका आदार दिता. त्या खातीर कितेंय सोडून जाल्यार घोव एकदम रागार कितें उलयलो आनी गेलो, तूं माग. झकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 सताच्या पवित्र आत्म्या प्रत्येक तरी ये म्हज्या जिवितान, म्हज्या घोवाच्या जिवितांत ये. म्हजे द्वारे मिस्टेक जाला, म्हज्या घोवा द्वारे मिस्टेक जाला. सांजेर जाता तूं कूल जातालें, तुजो घोवूय कूल जातालो. बसून उलया, जालें प्रॉब्लेम सॉल्व. त्या खातीर म्हज्या मगाचें न्हू हर एक दिसा मागण्याचो आदार आमच्या कुटुंबांत आसूं दी. थोड्या फुडें खोटो आत्मा म्हणटा ना, सकाळी तो रात मातशें तूं काम करताय, दोगां जाणां भुरग्यां पळयताय, सगळें करताय. तो कितें फुरफुरलो आनी गेलो. ताका कितें, तूं आज भियेनाका, तूं फुगोवन राव, उलय नाका, आसूं तोयले बागोवन दी. तुवें केल्लें चड जालें. कोण म्हणटा खोटो स्पीन. त्या खातीर मगाचें न्हू आमी तासो ताळो आयकोवचें नाका. आमी देवा मुखार हर एक दिसा योग्य जाल्ली जावंक जाय. आमच्या संवसारांत आमची म्हणली सगळी आसात वय जाल्यार हो संवसारासून वेता आसतना तो पवित्र आत्मा मात्र तुका साक्षीदार जावन आसता. तो पवित्र आत्मा मात्र तुका साक्षीदार जावन आसता. तो पवित्र आत्मा मात्र तुवें कितें बरें केलें वायट केलें बापा मुखार साक्षीदार जावन आसता. त्या खातीर म्हज्या मगाचें न्हू ह्या संवसाराच्या खोट्या स्पिरिताचो ताळो आयकनासतना पवित्र आत्म्याच्या आदाराद्वारे जिवन एक भाग्यवानपणाचे पवित्रपणाची बी जिव्यो एक माया मोगान तेदाळी कुटुंबांत केल्ले मागणे हे पावरफुली मागणे जावन आसा. कुटुंबांत तुमी जर एक मनाचेर मागतात हे पावरफुली हातेर जावन आसा. हांव तुमकां घडीत सांगता, प्रत्येक व्यक्तीन दिल्ली टेस्टमनी ताची अशी आसली की ब्रदर म्हज्या दुयेक सैरीक नातली आनी म्हज्या पुताक काम नातलें. आमी सदांच मागणे आयकोन आसा. आमी एक दीस निर्धार केलो म्हज्या आनी म्हज्या बायलेन आमी मागणे करूं सुरू करया. म्हजी भुरगीं मागण्यान तितले येनातली जाल्यार आमी दोगांय जाणांनी धिमिगान देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले. आमी सुरवात केलो वांचेल माथेव प्रमाणे शुभ वार्ता पयली पॅसेज आमी एका दिसा 2 पटी वाचूंक सुरू केली. सुमारे 15 दिसांनी म्हजो पूत येवन बसलो आनी धूव येवन बसले मागण्या. ताणी येता आसतना हातांत हे बायबल घेवन आयली. आमगे 4 बायबल आसा ब्रदर. एक म्हज्या घोवाचो, एक म्हज्या बायलेचो, एक म्हज्या पुताचो, एक म्हज्या धुवेचो. ब्रदर सुमार 28 डेसा भितर ताच्या फ्रेंडान विजिटींग विजार दुबय व्हेलें. आज दुबय बऱ्या कामाक लागला. म्हज्या धुवेची सैरी फिक्स जाला. ब्रदर ह्याच वर्सा म्हज्या धुवेक खासा. म्हज्या मगाचें मागण्याचो स्पिरीट ती म्हणटात की बायबलोचो सुरू केल्ल्या द्वारे आमच्या शांती समाधान आशीर्वाद देवन आयली. कित्याक नेगेटिव्ह सगळें आमच्या जिवितार पयस वता. नेगेटिव्ह जेन्ना देवाचें वाचूंक सुरू करता प्रॅक्टीस करूंक जाय. 2 दीस वाचून सोडचें न्ही, 4 दीस वाचून सोडचें न्ही. एवरी डे हे 15-20 मिनटां पहिले सुरू कर. 15 मिनटां तूं तुजो घोव तुजे बायल तुजी भुरगीं सांगात म्हणून देवाचे उतार कुटाम बांदून हाडटा. हांगा म्हणटा की झकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 2 पटी उसान म्हणया आमी पण दाविदाच्या घराण्याचे आनी जेरुसलेमाच्या निवास्यांचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो. परत
पण दाविदाच्या घराण्याचेर आणि जेरुसलेमच्या निवास्यांचेर हांव दयेचो आणि मागण्याचो आत्मो वतलो. दाविदाच्या घराण्याचेर आज मागण्याचो आणि दयेचो आत्मो. पळया आज दयाळ जाय आमी आमच्या कुटुंबाचेर. जावं फुरो तुज्या घोवाचेर तुका राग आसा, फाटी केल्लो पर उडास आसा. जावं फुरो तुज्या बायलेचेर राग आसा. जावं फुरो तुजो घोव अजुनूय हर एक दिसा तुका सतोन आसा. जावं फुरो बेबदेपणाचो आत्मो काम करते आसा. जावं फुरो आमच्या कुटुंबांत समाधानांतल्या बरी आसा. दैवीक सत्तेच्या पवित्र आत्म्याक उलो मारा. तो पवित्र आत्मो तुज्या आदारा पावतलो मात्र न्ही, तो पवित्र आत्मो तुमच्या घरांत हे परिवर्तन हाडून एक नवे जिवीत जगण्याक लाभयतलो. प्रत्येक जाण चवथे उतर अशें म्हणटा गे Acts of Apostles chapter 1 verse 8. पण तुमचे पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. खंयचे बळ? खंयची सकत आमकां मेळटा? बळ मेळटले त्या दाळा वायटाच्या विरुद्ध तुका उबें रावप. जावं फुरो थोडी संवयो आमच्या भितर आसात. म्हज्या कठीण राग येवचे सगळो दीस मोबायल व्हॉट्सअप तातूंच जावं फुरो म्हणजे बुडोवन रावल्या बरी. एक कडी देवाचें उतर आयकूंक जायना गे आमकां. एक कडी म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो बायल एकलेस किचनाक काम करता. जावं फुरो घोव कितें एक करना एकामेकाक आदार दिवंक आमकां जायना की कितली बरी कामां ह्या समाजांत आमकां करयेत. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी वाचता जायते फुडें वाचता कार्मेलाच्या जिवितांत तेणें बरें काम केलें. कार्मेलाच्या जिवितांत दान धर्म केलें. कार्मेल हेरांक पावतलो मनीस जालो. एक दीस देवाचो दूत तो मागणी करता त्या वेळार देवाचो दूत ताका दिश्टी पडून म्हणा लागलो की कार्मेल देवान तुझे दान धर्म तुझे मागणे पळयला. ह्या दिसांनी हांव पळोवन आसा परब्रेस्तरा एक भुरगे म्हाका मेळोंक आयिल्ले आनी ते म्हणा लागले की ब्रदर आमकां कोणीय आदार दिताली ना, म्हाका कामय ना, म्हजे भयण सीक, म्हजे मम्मी सीक, हांव एक काम करता ओन्ली 16,000 रुपये. आमकां जायते कश्ट पडटा. म्हज्या मोगाचे न्हू अशे संवसारांत कितलोय लोक आसा. ह्या दिसांनी भुरग्यांचे शिकपाचे जायते प्रॉब्लेम्स आसा. थोड्या जाणांक फी भरूंक जायना. थोडे जाण इतले कश्टान आसा. थोड्या जाणांच्या घरांत झगडे आसा. कित्याक बायल म्हणटा म्हज्या भुरग्या इंग्लीश मिडियमाकूच घालीची. घोव म्हणटा तितल्यो सॅलरी ना गे. तेन्ना व्हडले झगडे तांच्या जिवितांत. ना तूं तुज्या इतला जिये, हांव येता म्हज्या घरा. तसल्या कुटुंबांत दिले मेळोवन इल्लेशे आदार दिव्या. जावं फुरो आज तो पवित्र म्हणून दाखोवन दी. आज जावं फुरो कितली भुरगीं आज शिकाप नासतना आसात. जावं फुरो आज तांच्या कुटुंबांत एक ल्हानशी मजत करूंक तो पवित्र आत्मो आमची काळजां मनां उजवाडूं दी. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. पण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. हे सगळ्या वायटाक सोडून एक निर्मळ काळीस नितळ मन पवित्र आत्मो तुका आज रसून दिवं दी म्हणून माग्या. सगळे दोन पटी म्हणया. पण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. पण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. जोएल चॅप्टर 3 verse 1 आमकां अशें म्हणटा की सगळ्या मनशां कुणाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. तुमची पूत आनी तुमची धूव प्रवाद करतली. मोगाचे न्हू हांव ल्हान आसतना कांयच नासलो, योग्य नासलो. म्हज्या मोगाचे न्हू व्हडले शिकाप म्हाका ना. एक तराची भिरांत म्हज्या जिवितांत आसली. दैवीक पवित्र आत्मो म्हजे देवून येवं नागी. दैवीक सत्याच्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका मुखार व्हरूं नागी. कोणाचें मागणें? म्हज्या मम्मीचें मागणें, म्हज्या आवयचें मागणें. कित्याक एक्सिडेंट जावं इवन म्हज्या चलच्या परिस्थिती नातल्या वेळार कश्टाची जिवीत आसल्या वेळार म्हज्या मम्मीन म्हणलें एक उतार जावं सा वाचया. तोबीत चॅप्टर 4 verse 21. तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा. तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक अशें म्हणटा. म्हज्या मम्मीन त्या वेळार सांगले उतार हे जावन आसा. एकडे आयकुया. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हूण भिया नाका. म्हज्या मम्मीन सांगले पुता आमी दुबळी भय भिया नाका. तोबितान आपल्या पुता तोबियासाक म्हणलें मुखार तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाला. देव भिरांतीन
दुसलशी जाल्यार सर जिन्साच्या सर जिन्साच्या पातका थावन पैसरशी पैसरशी जाल्यार आणि सर्विस परा तुझ्या आणि देवाक सर्विस परा तुझ्या देवाच्या मुखार मानवता ते करशी मानवता ते तू करशी जाल्यार तुका वोट मानवता ते तू करशी जाल्यार तुका वोट ग्रेस काय तुका मेळटली वोट ग्रेस काय मेळटली. म्हज्या मगाच्यान रात आनी दीस म्हजी मम्मी म्हज्या खातीर मागताली. हांव इस्रायल आसता सुमार 11 वर्सां म्हज्या मगाच्यान तिणें सकाळी 5:30 वरां चापलांत येवन लागीं आसता आमच्या घराक आनी चापला लागीं आसा इगर्जेक आनी सदां सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सकाळी 5:30 वरां येवन तिणें मागणें करचें आनी 6:30 वरांच्या मिसाक तिणें भाग घेवचें. म्हज्या मगाच्यान तशेंच हर एक दिसा 2.5 वरां पवित्र सक्रामेंत कडेन बसचें आनी 3 वरां दैवीक तेर्स करचें. सांजेर मीस जावंक आनी परतून सक्रामेंता मुखार बसचें. दिसा 2 मिस आयकताले हर एक दिसा 2 मिसां आनी सांजेर परतून तिणें सक्रामेंता मुखार बसचें आनी मागचें थंयच जमेताली थंयच कोण तेर्स करचें दुकां कोणाची मागचें आसलें. ते मागणें खंय वचून पावलें. सदां 5:30 वरां पुताक सुम्या उठोवन रेस केले मात्र न्ही 5:30 वरां मागणें घालूंक एक सखत प्रेरणा पवित्र आत्म्याद्वारे फावो जाली. म्हज्या मगाच्यान म्हज्या मम्मीन 2.5 वरां हांव दैवीक तेच पवित्र सक्रामेंता म्हाका करूंक सुरू केलें. तेच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे पुताक उगडापण केलें की दैवीक कागोसो तेच करूंक 3 वरां. आज तेच संवसारभर तुमी पळोवन आसा. म्हज्या मगाच्यान आज उतार म्हणटा की हांव सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतालो. तुमचे पूत आनी तुमचो दुवा प्रभात करताली. सांजेर मीस जावंक आनी म्हजी मम्मी पवित्र सक्रामेंत बसून मागणें करताली. म्हज्या मगाच्यान 8 वरां नायट वीथ जिजस म्हणलें ल्हानशें मागणें तुमकां मेळटें ना गी. म्हज्या मगाच्यान एक आवयचें मागणें खंय तावन खंय वेतें आसा न्ही गी. आज कितले यासक बिस्प कार्डिनल आमचो पाप साहेब हर एकले आवयच्या गर्भांतावनूच भायर येयली. एक आवयच्या मागण्याद्वारे ते खंय खंय वोन तांकां देवान पावयला न्ही गी. वय म्हज्या मगाच्यान आज कुटुंबा संबंध घट करच्या खातीर हर एक दिसा पवित्र आत्म्याला माग्या. परतून 2 फावटी जॉयल चॅप्टर 3 वर्स 1 सांगाता म्हणया सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. तुमचे पूत आनी तुमचो धुवो प्रभात करतली. सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. तुमचे पूत आनी तुमचो धुवो प्रभात करतली. हर एका दिसा आवय बापायनो तुमच्या पुता खातीर तुमच्या धुवे खातीर मागा. प्रवादचे तेणे एक याजक जावच्या खातीर एक धर्मभयण सिस्टर जावच्या खातीर तिची वी सोम्याक दिवच्या खातीर मागा. शुभ वर्त संसार परगटणी जावं तुज्याच पुता तुज्या गर्भांत मला भुरग्या ते वेचून काडून ती म्हणून मागूंक जाय. जावं फुडें म्हज्या मम्मीन कितें मागलां म्हाका कळीत ना जाल्यार तिणें मागला जरूर म्हाका कळीत आसा. कित्याक हर एका वेळार तिच्या हातांत कोंत आनी मागणी तांचो दुबळो भावार्थ आनी तिका थोडे फावटी दिश्टी सारकें पडना जाल्यार चश्मा सारकें करून येवन बायबल काडून वाचताली. तेच प्रेरण 9th दीस 90 नायट म्हज्या मोगाच्यान राती 11 जावन 5 वरां आमी बायबल वाचूंक सुरू कर. त्या पवित्र प्रेरणाद्वारे आज देवाचे उतार आमी दिवंक शकता आसा. म्हज्या मोगाच्यान तुमी मागूंक जाय तुमच्या भुरग्यां खातीर. सुम्या म्हाका दोग जाण चरके आसा. एकल्याक देवाच्या तुज्या सेवेन योग्य कर. एक बरो येसाक जावं एक बरी शिश्ट धर्मभयण जावं मागूंक जाय. तशेंच माग्या म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरां 6वें उतार आमकां अशें म्हणटा कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत 23:3 तुमी देवाची मन देवाचो आत्मो तुमच्या भितर वस्ती करता. हर एक दिसा देवाचो आत्मो देवाच्या आत्म्याचो ताळो आयकूंक जाय. लास्ट म्हाका एक कोणें टेस्टमनी दिल्ली ब्रदर OTP शेअर करचे नासली आपूण कितें की म्हाका भोगलें नाका म्हणून. सडनली पुताचो कॉल येयलो म्हाका विदीन 5 मिनटांनी मम्मे खंयची OTP शेअर कर नाका. कोणें कळीत केला म्हाका कळीत ना. हांवें विचारलें पुता तुका कोणें सांगलें. ना मम्मी म्हाका अशें भोगलें ऑफिसांत कितें ह्या दिसांनी जायते स्कॅम चलन आसा कोणाची कितें आयलें OTP एक शेअर करता. पळय देवाचो आत्मो कशें काम करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आमकां कश्टान पडोवंक आमचो देवाचो आत्मो आमकां दिवचो ना. त्या खातीर हांगा उतार म्हणटा की सांत पावल म्हणटा की देवाचो पवित्र आत्मो तुजे भितर आसा.
त्या तुम्ही देवाची मंदिर देवाचो आत्मा तुमचे थंय बिडार करना आसा म्हूण तुम्ही नेणात घे. परतून म्हणटा तुम्ही देवाची मंदिरां देवाचो आत्मा तुमच्या भितर बिडार करना आसा म्हूण तुम्ही नेणात घे. त्या दोनी हात आमच्या काळजात दवरया. 2 फावटी आमी म्हणया वेळार तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मा तुमचे थंय बिडार करन आसा म्हूण तुम्ही नेणात. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मा तुमचे थंय बिडार करन आसा म्हूण तुम्ही नेणात. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16 7वे उतार अशें म्हणटा तवळा बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. इश्ट आमकां 2 घंटे जावं फुरो आनी कोणी 5 घंटे जावं फुरो पवित्र आत्मा तूं जिवितान सदां काळ रावतलो सदां काळ रावतलो. एक आपुरबायची मागणेची भयण एका गांवांत आसा कांटी विनोड्यांत भारी आपुरबाय मागण्या ती म्हणटा गे पोर एक दीस शेअर करता आसतना एवरी डे पवित्र उलोवचें पवित्र आत्म्या एक सूर्य आसा म्हजी भुरगीं पार गांवांत आसा पवित्र आत्म्या म्हाका तुवें सांबाळीचें पवित्र आत्म्या तुवें म्हाका भायर व्हरचें पवित्र आत्म्या तुज्या आदारा पावचें एवरी डे हांव उठता बसता पवित्र उलयतें आसा जायती तिचे टेस्टमनी ती म्हणा लागली की कसो पवित्र आत्मा म्हाका आदार दिता म्हाका पडान अशें तो राखता इवन हांव न्हांवन भायर येता आसतना म्हजो पांय निसना अशें हर एक दिसा पवित्र आदार मागचे कित्याक हांव उतर प्रायची खंय मोरयेन पडत जाल्यार म्हाका लयशें फावो जायना जावच्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू आमी हर एक दिसा देवाच्या आत्म्याचो संबंद दिसान दीस जोड घेवंक जाय देवाच्या आत्म्याचो ताळो आमी आयकोंक जाय नाजाल्यार कितें जाता हे संवसार अनेक आत्मो आमच्या कुशीनच रावून आसा केदाळा आमचे भितर अटॅक करचे म्हणून केदाळा आमचे भितर आमचे रिगोन आमचे जिवी स्पॉयल करचे म्हणून तो राखून आसा त्या खातीर हर एक दिसा उठता बसता पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराक ये पवित्र आत्म्या म्हज्या मसातीक मागूनच रावा हांगा म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16 2 फावटी म्हणया आमी तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आणि हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आणि हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. आयझाय चॅप्टर 11 वर्स 2 8वें उतार जावन आसा म्हज्या मग आज 10 उतरां आमी बरें अपूर्बाय नियाळ्या कित्याक आज राती मागोवंक जाय आज नायट विजील आसा तुमकां कळीत आसा आनी थंय तें नायट विजील आसा तुमकां लागीं आसता वसा आनी मागा एक रात सोम्या सांगता खर्च करा कारकोळ हांव आसतलो राती 9 वरां तावन सगळी रात कारकोळ सेंट लॉरेन्स बेसिलिका त्या सुवातेर आसतलो माग्या आमी सगळे रात पवित्र दैवीक शक्तीन भरचे ती इम्पॉसिबल म्हणली संगती देव साध्य करून दाखयतलो. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान वर्काडे सांजे 7 ते 9 त्या सुवातेर हांव आसतलो त्या मागीर हांव कारकोळ येवन रात सगळी हांव त्या सुवातेर आसतलो माग्या दैवीक शक्तीन भरचे खातीर आयझाय चॅप्टर 11 वर्स 2 सर्वेस परस तांचेर रावतलो जाणवाय श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो डॅनियलाक जाणवायचे देणे फावूस जाले जाणवायन ती भरले आज वाचा प्रत्येक जण डॅनियल चॅप्टर 1 सगळे वाचते वयसला तुमकां थंय कळटा डॅनियल चॅप्टर 1 सगळे वाचते वयसा तुमकां कळटा सर्वेस परस आत्मो तांचेर रावतलो जाणवायचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो त्या खातीर सर्गीची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. आज शाणेपणाचो आत्मो तरी तुवें इंटरव्यू घेता भिवची गरज ना देवाचो आत्मो तुका चलोवन व्हरता. आज एग्जाम आसा की कॉलेजीक फर्स्ट 11वेंत आतां जॉयन जाले मात्र गे जावं फुडें तुजी भुरगीं शिकना ती दैवीक पवित्र आत्मो तुज्या भुरग्यांचे देवून येतलो मात्र न्ही तांकां जाणवायन तो भरतलो. 2 फावटी म्हणया आमी आयझाय चॅप्टर 11 वर्स 2 सगळे 2 फावटी म्हणया आमी सर्वेस्पराचो आत्मो तांचेर येवन रावतलो जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो आणि समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आणि पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आणि भिरांतीचो आत्मो. म्हज्या मोगाच्यान कितलो टेस्टमनी 33 इयर्स कॅरिस्मेटीक लायफान हांवें आयकला कितल्यो टेस्टमनी म्हज्या जेन्ना हांव पवित्र बरोवन आसता ह्या संवसाराच्या ह्या सांकळ्याक
आमकां खंयचीच परवा ना, कित्याक देवाचो आत्मा तुका चलोवन व्हरता. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 27 दोन पटी उसात आसतना काळजांतल्यान मागया दैवीक सत्याचो पवित्र आत्मा तुज्या दैवीक ध्यानांनी भरून दी म्हणून सगळे सांगाता मेळोन म्हणया, म्हजो आत्मा हांव तुमच्या भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलशे करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो. म्हजो आत्मा हांव तुमच्या भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलशे करतलो आणि म्हज्यो आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो. दावे उतार अशें म्हणटा, ह्या संवसाराच्या खोट्या स्पिरिताक भिया नाकात. आज दैवीक पवित्र आत्मो आमकां फळ दिता, आदार दिता. तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत 1:7 म्हणटा, 2 टिमोथी चॅप्टर 1:7 अशें म्हणटा, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. बळवंत आनी प्रत्येक स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. सगळी दोन पटी म्हणया आमी, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेवया. देवाच्या पवित्र आत्म्या, आज म्हजे देवोने आमचे भितर पवित्र आत्मा नागी आसा. ह्या वेळार त्या पवित्र आत्म्या उलया आनी मागया, सर्गीच्या आत्म्या आज म्हाका दैवीक ध्यानांनी भर, सगळ्या वायटांतून म्हाका मेकळे कर, तुज्या कृपेन आज म्हाका भर. हे पवित्र आत्म्या आज दैवीक कृपा अनुभव करूंक म्हाका बळ कृपा लाभय. सोम्या जेजू आज मागता, आयसीयूंत आसनाचेर, व्हेंटिलेटर आसनाचेर, मरणाच्या तोंडीर आसनाचेर, कोणाची कोर्ट केस आसा, झगडी झुजा हर एक दिसा आमच्या कुटुंबांत हे सोम्या जेजू ह्या सगळ्या वायटांतून आमकां निवार. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाच्या भितर भिरांत आसा, कावचिणी आसा, अस्कातकाय आसा, असमाधान आसा, इरार आसा, ह्या सकाळच्या मागता आसतना दैवीक सत्तेच्या पवित्र आत्म्यात धाड आनी आमची काळजां मन नवी कर, वायटांतां निवार म्हणून ह्या सकाळच्या वेळा ह्या गायनाद्वारे आमी जेजू उलो मान म्हणया वेळा. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवो ये, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवो ये. नितळ आज आमकां कर, नितळ कर, आमकां निर्मळ कर, निर्मळ आमकां पवित्र कर, पवित्र आमकां कृपेन भर. कृपेन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवो ये. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज सोनवाराच्या दिसा विशेष नायट विजील आसा सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर करकळा हांगासर. वेळ जावन आसा राती 9 वरांतावन सकाळी 6 वरां पर्यंत. जण एकल्या भाव भयण्याक एक विशेष वोत्तांचें आपोवणें जावन आसा. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम सांगातस, फादर अल्बन डिसोजा, फादर रिची दी अल्मेडा, फादर जॉसी सिद्धागट्टे आनी फादर सिरिल लोबो हजर आसतले. अर्गवाकणी शिकोण, मिसाचें बलिदान, जेरिको प्रेयर आनी विशेष पवित्र साक्रामेंताचें आराधन आसतलें. येया जण एकली तरणाट्यानो, भुरग्यांनो, कुटुंबादारांनो, येया व्हडा संख्यान एक रात सोम्या सांगात आमी खर्च करया आनी ताची दैवीक सकत अनुभव करया. फाल्यांच्या दिसा मेच्या 26 तारखेर विशेष पेंतेकोस्ताचे रितीर आसा केला सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड हांगासर. वेळ जावन आसा संजेर 5 वरां तावन 8:30 वरां पर्यंत.
ब्रदर प्रकाश डिसोजा आणि टीम सांगातच फादर मॅक्सिम डिसिल्वा डॉमिनिकन याजक हजर आसतले. बॉम्बेंत आशिल्ल्या जण एकल्या भाव भयण्याक एक वोत्तांचें आपोणें जावन आसा. अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन तशेंच एनॉयंटींग मागणे आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या एका दिसाच्या रितीरेन भाग्य घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच लायव्हाच्या मागण्याच्या वेळा दनपारां 2:45 तावन 4 वरांच्या मेच्या 25 तारखेतावन एक विशेष मांडवळ आसा केला. विशय जावन आसा सोम्या तावन दैवीक सकत वाळून येता. ह्या विशयाचेर आमी संपूर्ण हफ्तो नियाळ करतले. हांव जण एकली म्हज्या मोगाचो न्हू कळनासतना ह्या लायव्ह मागण्यार भाग्य घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली आवय आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताक एका कंपनींत इंटरव्यू कॉल आयिल्ले, पूण ताचें काम कन्फर्म जावन येतलें. ते पोस्टपोन जावन आसलें. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार इसाया अध्याय 40 वाक्य 20 आनी 9, एफेसकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वाक्य 10, कीर्तन अध्याय 18 वाक्य 30 आनी 5. हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान ती सकाळी दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून तिच्या पुताच्या बऱ्या फुडारा खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिच्या पुताचें काम कन्फर्म जाल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हेरोल्ड म्हणलो भाव कारवार आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताका कामान थावन काडच्यार आसली आनी ताका कामाच्या जाग्यार मस्त प्रॉब्लेम जावन आसले. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार मातेव अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7, कीर्तन अध्याय 10 वाक्य 17, जुआंव अध्याय 14 वाक्य 1. हे देवाचे उतार तो कळनासतना उसार नासलो. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून ताच्या कामाच्या भद्रते खातीर मागोन आसलो आनी आतां ताका कामांत रिअपॉयंट केला आनी देवान ताका तें काम फाटी मेळचे बरें केल्ल्याक देवाक तो काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताक केटरिंग कंपनींत पयशे मेळोवंक आसले आनी ते मेळोवंक मस्त घाळाय जाल्ले वरवीं तांकां टेन्शन जावन आसलें. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार कीर्तन अध्याय 30 आनी 7 वाक्य 30 आनी 4, जुआंव अध्याय 14 वाक्य 1, मण्यो अध्याय 3 वाक्य 5 तावन 6. हे देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून पुताच्या ह्या तेसामा खातीर मागोन आसली. थोड्याच दिसांनी ताका मेळोवंक आशिल्ले सर पयशे फाटी मेळ्ळ्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. फ्रांसीस फेर्नांडीस म्हणलो भाव मलवान सिंधुदुर्गातावन आपल्या नेव्यूची 9 वर्सां प्रायेच्या झेवियर फेर्नांडीस म्हणल्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा त्या भुरग्याक कार्डियक सर्जरी आसली आनी ती सर्जरी बऱ्यान जावच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार कीर्तन अध्याय 50 आनी 4 वाक्य 4, कीर्तन 130 तशेंच कीर्तन अध्याय 6 वाक्य 4. हे देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून भुरग्याच्या कार्डियक सर्जरी खातीर मागोन आसली आनी सगळें बऱ्यान जावन भुरगो आतां भलायकेंत आसा म्हणून तो देवाक काळजाच्या गुंडायेंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.